माझे नाव प्रतिमा भेरेकर। हांव नंदनवन स्पायस प्लांटेशनान काम करता। तशें आमी हांगा विकता एक कोकोनट शेल्स आसा ते नाल्लाच्या कळवंटी पासून यूज केल्ले आसा। ते तुमी कितें च्या पिवपाक शकता, तेतून सॉफ्ट ड्रिंक पिवपाक शकता, कशेंय पिवपाक शकता। प्लस आमचे मसाले आसा ते हांगाचेच यूज केल्ले। दालचिनी, कोकम, काली मिर्च, नटमॅग, मागीर कार्डमम, वेलची, मागीर मसाला टी, रोज टी, कॅशनट सगळे हांगाचेच। आनी टर्मरीक पावडर बेस्ट यूज कित्याक तो फेसाक बी सगळ्याक यूज जाता, ऑर्गेनीक सामको। मागीर मिरची पावडर आसा आनी गरम मसाला हांगाचे सगळे ऑल स्पायस यूज करून। प्लस इसेन्शियल ऑयल्स आसा, नीम ऑयल, रो ऑयल, टी ऑयल आनी सिट्रोनेला ऑयल। सिट्रोनेला ऑयल आसा पळय ती मॉस्किटो रिपेलर आसा। टी ऑयल आसा ते जशें इन्फेक्शन्स आसा पळय ताका यूज करता। क्लो ऑयल आसा ते दांत बी दुखता तशें पेन किलिंग। आनी नीम आसा ते डॅन्ड्रफा खातीर यूज करता। सिनेमन ऑयल्स आसा ते जॉयंट पेना खातीर यूज करता। एलिकॅप्टस आसा पळय ते सायनस प्रॉब्लम आसता ताका। लव्हेंडर ऑयल्स आसा ती सावंड स्लिपी खातीर, कोणाक न्हीद बी येना तशें ताका। ते 2 ड्रॉप्स एक पिलो कवराचेर घालून ते हें करपाक मेळटा, यूज करपाक मेळटा तुमकां। तुलसी ऑयल आसा ती भुरग्यां खातीर बरी आसा, ते मोवान यूज करप आसा हनीन। एक 2 ड्रॉप्स घेवन एक अर्दो चमचो स्पून घेवन ताका पिवपाचें। मागीर लेमन ग्रास आनी आल्मंड ऑयल आसा पळय ती डॅन्ड्रफा खातीर आनी फेस एक्नी पिंपल्सा खातीर यूज करता। पचोली ऑयल आनी मोगरा ऑयल आसा ती एज अ परफ्यूम म्हणून यूज करता। प्लस आमचे आनीक ऑयल्स आसा ती रोजमेरी ऑयल आसा ती केंसा खातीर यूज करता। मागीर एक्झिमा आनी सोरायसीस आसा ती 3 ऑयली आसता ते मिक्स करून लावपाचे आसता। एकाच ड्रॉप 2-3 ड्रॉप्स त्याच पार्टाचेर यूज करी जाल्यार ती बेस्ट रिजल्ट येता तेजो। प्लस हनी आसा आमचे ऑर्गेनीक बारीक मुसाचे। अलोवेरा जेल, प्लस बॉडी स्लिमींग पावडर आसा, स्लिमींग लिवर टॉनिक आसा, लिवर डिटॉक्सेशन आनी बॉडी आयू आसा स्लिमींग पावडर। प्लस मेमरी लूज पळय जाता एक जाणटेपणान किंवा भुरग्यांची मेमरी ग्रोथ करपा खातीर ती आसता। हे आसा ते कामसूत्र ऑयल्स आसा। आनी एज अ गोवन स्पेशलिटी म्हणल्यार आमचे फेनी आनी कोकोनट ऑयल्स। ऑर्गेनिक स्पायस शॉपान फास्ट मुवेबल आयटम खंयचे आहा? फास्ट मुवेबल सिनेमल सॉल्स आसा, प्लस दालचिनी मसाले सगळे फास्ट वयता। आनी ऑयल्सी बी आसा पळय ते फास्ट, कित्याक हांगा ऑर्गेनीक आसता न्ही ते मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हळ्यार भायर अशी विक्री करिना आमी, हांगाच प्रॉडक्ट आसा। आनी तुमकां जाय जाल्यार मागीर तुमी भायल्यान मेल करून ते एड्रेस बी करून तुमकां सेंड करपाक शकता। तुमकां आनीक जाय पडत जाल्यार यूज करून तुमकां कोणीय मागयता मागीर तशें। तुमकां किती वर्सां तुमी हितून काम करता? हार्डली एक 1 इयर जालें म्हाका। पूण म्हाका अशें दिसता की ह्या प्लांटेशनान म्हाजी मेमरी वाडल्या आनी कशें सेल जाता पळय तें म्हाका कळटा। म्हणजे फास्ट सगळें आसा ऑयलीचें। मॅडम तुमचें क्वॉलिफिकेशन कितें आसा? माझी 12th आसा। तुमकां समज कोणाक कॉन्टॅक्ट करपाक जाय, ऑर्डर दिवपाक जाय, कशी कॉन्टॅक्ट? म्हणल्यार आमचे एक आसा, एक बॅग आसा तेजेरूय ऑर्डर आसा आनी आमचे कितें म्हणटात तशें ना, कोणाक समज ऑनलायन ऑर्डर घेता फोनार हय तशें ऑनलायन घेता। सांगू शकता? एक मिनिट